नमस्कार गोयकर, आमी रेवलेशन गोवन्स। सो आमी आयज डोर टू डोर करता आसतना मळे सायडीन परोरीम कॉन्स्टिट्युएंसी। सो आमकां कळोन येयलें कितें हांगासर आंटीक आतां 5-6 वर्सां जालीं म्हणटा तें उदक नळाचें उदक येना। 8 वर्सां 8 वर्सां जालीं उदक येना तेंकां, आनी तरी आसतना ती बिलां भरता। तेंकां बी ही आतां टँक पळय, टँक दाखयता तेका। टँक ते हाडून हाडून उदक टँकरान भरता आनी ही बिलां फारीक करता। सो हेंचे पयशे कोण दितलो? पीडब्ल्यूडीन मातशें हेजे चेक करचे। हे आमी फाल्यां लॅटर घालतले पीडब्ल्यूडीन सोमार दीस। सो पीडब्ल्यूडीन येवन मातशें तेंचे पायप कितें जाला पळय, चॉकअप जाला, जाल्यार उदक कित्याक येना तें मातशें पळोवचें पडटलें। आनी ही जर तुमी उदक जर दिना लोकांक जाल्यार ही बिलांय धाडूंक जायना तुमी। आतां आंटी आंटी तुमकां सांगतली कितें तेंकां त्रास जाता पळय। ते उदीक ना बाबा, आमकां मागीर तें आनीक आसा उदीक उदकाचें पयलें, मागीर आमकां कांय ना सांगूं ना तुका। आनी 8 वर्सां त्रास काडटा उदकाचे टांकी घालता, फाटल्यान आसा 2 टांकी मागीर ती बॅरल। तुमी कंप्लेन केल्ली? कंप्लेन तिंगा वचून करतालो रे भाऊ म्हाजो, तो करतालो। आतां कोण ना तुमचो कंप्लेन? कंप्लेन कोण करता? ती आतां एकलीच सफर करता। सो पीडब्ल्यूडीन हेंकां तेंचे त्रास कितें जाता पळय ते पळोवन तेंकां सपोर्ट करचो। हें आमी फाल्यां आमी लॅटर सोमार दीस आमी लॅटर दिता। सो मातशें तेंकां हॅल्प करचें। थिंगा तें उस्तयलां आनी दवरलां थिंगा। सो तें मागीर म्हाका म्हणना आसता तो थिंगा ही मोटर घालला, तो म्हणटा म्हाका हांगा हाडून घाल, हांव म्हणटा घालीं ना। हांव आमी लेटर घालता तुमच्या नावान, पळयता कितें करता। सांगले मातशें उपकार।